नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं देवश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. उपराष्ट्रपती जगदीप धनकर हांणी मुरगांव बंदरांतल्या म्हत्वाच्या प्रकल्पांचें उक्तावण करून ते प्रकल्प देशाक समर्पीत केले. मुरगांव बंदर भारताच्या दर्यावेल्या बळग्याचें प्रतीक आसा अशें तांणी म्हळां. अमृतकाल विजन 2047 खाला संवसारीक पावंड्यावेलीं बंदरां बांदपाचो सरकाराचो हेत आसा अशें तांणी मुखार सांगलें आनी भारतीय तटरक्षक दळाच्या समर्पण, धैर्य आनी सेवेची तोखणाय केली. आज दोनापावल राजभवनार आयुर्वेदा उपचीर पद्दत आनी शस्त्रक्रियेचे जनक आचार्य सुश्रुत आनी आयुर्वेदाचे जनक आचार्य चरक हांच्या पुतळ्याचें उपराष्ट्रपतींच्या हस्तुकीं उक्तावण जातलें. भारतीय नौदळान कारवार हांगा नौदळ तळार आयोजीत एका समारंभात प्राचीन शिलाई केल्ल्या जहाजाचें औपचारीक नांव हिंद महासागर हुपून आग्नेय आशियांत प्रवास करपी फामाद भारतीय नावीक कौंडिन्य हांच्या नांवा खाला INSV कौंडिन्य अशें दवरलें. प्रकल्पाच्या समाप्ती निमतान केंद्रीय संस्कृती मंत्री गजेंद्र सिंग शेखावत मुखेल सोयरे म्हूण ह्या कार्यक्रमाचे अध्यक्षस्थानार आशिल्ले. INSV कौंडिन्य हें शिलाई केल्लें पाल जहाज जें अजिंठा लेण्यांच्या चित्रांत चित्रीत केल्ल्या 5व्या शेंकड्यांतल्या तारवाचेर आदारीत आसा. जुलय 2023 सांस्कृतीक मंत्रालय, भारतीय नौदळ आनी मेसर्स होडी इनोव्हेशन्स हांचे मजगतीं जाल्ल्या त्रिपक्षीय कबलाती वरवीं हो प्रकल्प सुरू केल्लो. मास्टर शिपरायटर बाबू शंकरन हांच्या फुडारपणा खाला केरळांतल्या कुशल कारागिरांच्या पंगडान शिलाईच्या पारंपारीक पद्दतीचो वापर करून जहाजाचें बांदकाम हातांत घेतलें. फेब्रुवारी 2025 गोंयांत हें जहाज लॉन्च केलें. भारतीय नौदळान ह्या प्रकल्पांत मध्यवर्ती भुमिका निभायली. नव्यान समाविष्ट केल्ल्या जहाजांत खुबश्यो सांस्कृतीक दृश्ट्या म्हत्वाच्या वैशिश्ट्य आसात. हें जहाज आतां ताच्या मुखावेल्या इतिहासीक टप्प्यार वतलें, जातून ह्या वर्साच्या अखेरीक गुजरात ते ओमान ह्या प्राचीन व्यापार मार्गार महासागरीय प्रवासाची तयारी आस्पावता. केंद्रीय रस्ते येरादारी आनी महामार्ग मंत्री नितीन गडकरी हांच्या हस्तुकीं शुक्रार 23 मे गोंयांत नवीन जुवारी पुलावेल्या प्रतिश्ठीत वेधशाळा मनोराचें भुमिपूजन जातलें. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांचे दूरदर्शी फुडारपण, नितीन गडकरी हांचे अग्रणी पावल आनी गोंयचे मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांच्या वचनबद्ध प्रयत्नांनी हें शक्य जालां. ह्या प्रकल्पाचो खर्च 270.07 कोटी आसा आनी तो 5 वर्सांच्या कालावधीत उबारतले. ह्या प्रकल्पात पॅरिसांतल्या आयफल टावरा पासून प्रेरणा घेवन वेधशाळा मनोरे उबारतले. फिरते उपाहारगृह आनी कलादालन हांचो आस्पाव करून हें एक जागतीक पर्यटन आकर्शण थारचें ह्या दृश्टीन तें गोंयाक समृद्ध पर्यटन थळ म्हूण म्हत्वाचो पावंडो करपाक तयार आसा. 2 विस्तीर्ण मजले आसतले, जातून चडपाक कॅप्सूल लिफ्ट आसतली. व्ह्यूइंग गॅलरी, कॅफेटेरिया आनी अत्याधुनीक पर्यटक सुविधांनी परिपूर्ण आशिल्ले हे मनोरे एक समग्र अणभव दितले. दर्याच्या दोशी वटेन 7.50 मीटर वाहक रुंदीचो समर्पीत वॉकवे पूल बांदतले. पुलाच्या दोन्ही टोकार पार्किंग सुविधा उपलब्ध करतले. ह्या प्रकल्पाक लागून गोंयांतले पर्यटन आनी अर्थीक स्थितीत लक्षणीय वाड जावपाची अपेक्षा आसा. तशेंच प्रत्यक्ष आनी अप्रत्यक्ष रोजगाराच्यो संदी निर्माण जातल्यो आनी भारताची मुळाव्या सुविधार आदारीत जागतीक प्रतिमा उंचावतली. शिवाय आंतरराष्ट्रीय नकाशार वास्तुशिल्पीय पर्यटन आनी अनुभवात्मक प्रवासा खातीर एक प्रमुख सुवात म्हूण गोंयाक स्थान मेळटलें. हवामान खात्यान उदेंत मध्य अरबी सागरांत उत्तर कर्नाटक गोंय दर्यादेगेर मध्य उश्ण वातावरण पातळिल्लें चक्रीवादळ परिभ्रमण अजूनय आसा. ताच्या प्रभावा खाला त्याच वाठारांत उण्या दाबाचो वाठार तयार जावपाची शक्यताय आसा. ते उपरांत फुडल्या 36 वरांत चड करून उत्तरे कडेन वचून उण्या दाबाच्या वाठारांत रुपांतरीत जावपाची शक्यताय आसा. देखून गोंयांत 21 मे ते 26 मे ह्या काळांत पावसाळी हालचाली वाडपाची शक्यताय आसा. गोंयांत कांय सुवातींनी घोग्यांनी पावस पडपाची शक्यताय आसा अशें हवामान खात्यान म्हळां. राष्ट्रीय अनुसूचित जमाती आयोग 3 दिसांच्या गोंय दौऱ्यार आयल्यात. आयोगाचे अध्यक्ष अंतार सिंग आर्य हांच्या फुडारपणा खालच्या आयोगान 3 दीस राज्यस्तरीय नियाळ घेतलो. पणजेंत घेतिल्ल्या पत्रकार परिशदेंत आयोगाचे ज्येष्ठ सदस्य निरुपम चकमा आनी डॉ. आशा लाकरा उपस्थित आशिल्ले. आदिवासी युवकां मदीं आदिवासी संस्कृती जतन करपाची आवश्यकता आसा आनी तांचे मदीं जागरूकता निर्माण करपाची गरज तांणी व्यक्त केली. आदिवासी समुदायांतल्या तरणाट्यांनी मुखेल प्रवाहात सक्रीय सहभाग घेतल्यार विकास आनी प्रगती जावपाक हातभार लागतलो अशें तांणी म्हळें.
अनुसूचित जमातींचे हक्क आनी कल्याणाचें रक्षण करपाक आनी धोरणात्मक हस्तक्षेप आनी प्रशासकीय फाटबळा वरवीं तांच्यो चिंता पयस करतले हाची खात्री करपाक राष्ट्रीय अनुसूचित जमाती आयोग वचनबद्ध आसा अशें ते उलयले. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राचें मुखावेलें प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटलें सांजे 7:20 नमस्कार.